आमचो सोमी एकूच आमचो बावा एकूच आमचो बावतीस एकलोच आमचो देवा पवित्र आत्म्या वरवीं शांतीच्या पासान सगळीं एकूच जावच्या आमकां आपोवन हाडल्या देखून आमी गायता लोक आमचो सोमी एकूच आमचो बावा एकूच आमचो बावतीस एकलोच आमचो देवा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मोगल भोवणी भयणीनू आयचे हे मीस भेटयता फ्लॉसी बागियोन फ्रांसीस जावेराज ते दिनवासनीचे मीस भेटयता. ह्या मिसांत आमी मागुया देवान तिचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूं आनी सदांच तिका आपल्या हाताखाल दवरूंक तिका राखूंक सांबाळूंक आनी शांती आसूंक ताच्या जिवितांत. सो ऑल्सो तिचें काजार जावचें आसा नोव्हेंबराच्या म्हयन्यांत. ह्या मिसांत आमी मागुया देवान दॅट गॉड लॉर्ड ब्लेस एंड हर टू बी हजबंड. तेच भाशेन ह्या मिसांत आमी मागुया मिस्टर एंड मिसेस रॉकी कॉन्स्टान्शियो आनी मारिया सांताना परेरा देवान तांचेरूय आपलो आशिर्वाद घाल म्हणून आनी तांकां सदांच देवाचे कृपेन ती जिवूं ह्या संवसारांत. तेच भाशेन ह्या मिसांत आमी मागुया ओतम्या पासत जामिना फेर्नांडीस that the Lord have mercy upon her soul and take her to his heavenly kingdom. मोगाल भावनी भयणीनू ह्या पवित्र रितीन फावो ते पोरी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काळजांत खोरी दूख दवरून मोडुया. हांव पातकी सोर पुलविदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनू म्हजो गुन्या उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासत बागिवून सदांच आंकवार मारीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनू म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सुम्या काकुतकोर, सोम्या काकुतकोर, क्रिस्ता काकुतकोर, क्रिस्ता काकुतकोर, सुम्या काकुतकोर. सोम्या काकुतकोर. मोहिमा देवाक उंचोर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी. सर्वेस्परा देवा सोर्गीच्या राया सोर पदवीदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिनवासता. तुझ्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता. सोम्या देवा देवाचे शेळये तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकूट कोर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. सर्व पदवीदार देवा आमच्या बापा, तुजी ओगोनीत पदवी बो करून पातक्यांची दया करून आनी तांकां भोगसणें दिवन तूं दाखयताय. आम्हा पातक्यांक सदां कोणवलायेन वागोय आनी तुज्या बासावण्यांक सगळ्या काळजान ओतरेकून सोर्गींचें सूख आमी जोडिशें कोर. आमचे सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचे नांवी तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन.
इजाकियाल प्रवादाच्या पुस्तका वेलें वाचप. सोर्वेस्पोर अशें सांगता, तुमी म्हणटात सोर्वेस्पोर करता तें सारकें ना. इस्रायलाच्या घराण्यो आयकात, हांव करता तें सारकें न्हय, वो तुमचीं करतात तें की सारकें न्हय म्हणगे. बरो मनीस आपलें बरें जिवीत सोडून दिवन पातक करता देखून मरता. ताणें तेन्ना वायट केलां देखून ताचेर मरण येता. पूण वायट मनीस आपलें पातकी जिवीत सोडून दिवन आनी समूर्त सांबाळून प्रमाणीकपणान चलता तेन्ना तो जिवो उरूंक फावो. सगळीं आदलीं पातकां सोडून ताणें येवजिल्लें देखून तो खऱ्यानूच जिवो उरतलो. ताचेर मरण येवचें ना. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. जबाब. तुजी काकूट विसरूं नाका सर्वेस्परा. तुजी काकूट विसरूं नाका सर्वेस्परा. तुज्यो वाटो म्हाका ओळखूंक दी सर्वेस्परा. तुजे मार्गा म्हाका दाखय. तुज्या स्वताच्या मार्गा वेल्यान म्हाका चलून व्हर. म्हाका तुजी जाणवाय शिकय. तूं म्हजो देव, तूंच म्हजो तारोक. तुजी काकूट विसरूं नाका सर्वेस्परा. तुज्या बोलेपणा खातीर सर्वेस्परा दीस रात तुजेर विस्वास दवरून आसा. तुजी काकूट विसरूं नाका सर्वेस्परा. तुजो पुर्विल्लो कालाचो मोग मनांत दवर. म्हज्या तरणे पिरायेच्या पातकांचो उगडास दवरूं नाका. बोगोर माये मोगान म्हजो उगडास कोर. तुजी काकूट विसरूं नाका सर्वेस्परा. सर्वेस्पोर बरो आनी एकाच उतराचो. वाट चुकलोल्यांक तो मार्गार हाडटा. खालत्यांक तो स्वताच्या मार्गार चलून व्हरता. दुर्बलांक आपली वाट दाखयता. तुजी काकूट विसरूं नाका सर्वेस्परा. बागयोंत पावलून फिलिपकारांक बरयलेलें चिटी वेलें वाचप. भावा भयणानो, क्रिस्ताच्या एकवटान आमच्या जिविताक कसलें मोल आसा म्हूण तुमकां दिसता जाल्यार मोग तुमकां ओडून दोत्ता जाल्यार आनी एकाच आत्म्यान आमकां भागीदारपण आसा तें तुमकां दुखोलता जाल्यार आनी अपुरबाय आनी कोणोलाय तुमकां उर्बा दिता जाल्यार एक चिताची, एक मोगाची, एकाच जिवाची आनी एकाच मनाची जावन म्हाका सारको दादोशीक करात. पक्षाचें मन दवरूं नाकात. चुकी बोडाय करूं नाकात. पूण खालतेपणान दुसरी तुमच्याहून व्हडती म्हणून समजात आनी आपल्या फायद्याचें कितें तें पळोवन नाकात, पूण दुसऱ्याच्या फायद्याचें कितें तें पळयात. तुमची भावना जेजू क्रिस्ताची भावना जावं दी. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. उद्गार. सर्वेस्पराक जय जय. सोमी म्हणटा, म्हजी मेंढरां म्हजो ताळो आयकतात आनी हांव तांकां वळखता. ती म्हजो पाटलाव करतात. सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातिवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. मुखेल याज्ञिकांक आनी लोकांच्या वडिलांक जेजून म्हणलें, तुमकां कितें दिसता? कोण एका मनशाक दोग पूत आसले. ताणें पयल्या सोरची येवन म्हणलें, पुता वच आनी म्हज्या दाकांच्या मोळ्यांत आज वावर कोर. पुतान म्हणलें, ना, वचो ना. पूण उपरांत ताणें मोन बदल्लें आनी तो गेलो.
मागीर बापायन दुसऱ्या सोरशें वचून तशेंच सांगलें. पूण ताणें परती पाळून म्हणलें, वेता सायबा, पूण गेलो ना. ह्या दोगां भितर कोणें बापाची कोशी केली? ताणें म्हणलें, पयल्यान. जेजून तांकां सांगलें, हांव तुमकां खरेंच सांगतां, दोंड वसूलदार आनी नायकिनी तुमचे आदीं स्वर्गा राज्यांत वेतात. कित्याक जो हांव प्रमाणीकपणाची वाट शिकोवंक तुमचे सोरी आयलो आनी तुमी ताका सोत मानूंक ना. पूण दोंड वसूलदारांनी आनी नायकींनी ताका सोत मानलो. तर पळयून तरी ताका सोत मानूंक तुमचें मन मागीर पर्यान बदल्लें ना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ भावनी भयणीनो, पवित्र पुस्तक आमकां सांगता, इस्रायल पोरजा देवान विचून काडलेली एक पोरजा, देवाची खाशी पोरजा, a chosen generation by God, one who was very close to God. सुटकाचें पुस्तक 19 5 आनी 6 वडी आमकां सांगता, देव इस्रायल पोरजेक आज्ञा दिवचे आदी, हे 10 आज्ञा मोइजेसा वरवीं दिवचे आदी देवान इस्रायल पोरजेक मोइजेसाचे वरवीं तांकां म्हणलें, आयज हांव तुमकां ह्यो कायदो सगळ्यो हांव दितां, म्हजी आज्ञा दितां, तें तुमी पाळशात जाल्यार तुमी म्हजी खास मनशां जातलीं. सगळ्या राष्ट्रां मदें यू विल बी माय चोजन पीपल, अ प्रेशियस पीपल टू मी, माय ओन पोजेशन. जर तर तुमी हे कायदे पाळशात जाल्यार. आनी मोगाळ भावनी भयणीनो, इस्रायल पोरचेर म्हणलें, वय आमी हे सगळे कोत्तोली, वी वील फॉलो एवरीथींग. करूंक लागले, पूण कोत्तां वर्सां, थोडी वर्सां जातली, परतून ते देवाचेर आड गेली. दे स्टार्टेड लिव्हिंग अ बॅड लायफ. पातकी जिवीत परतून ती जिवंक लागली. इंग्लिशीन 2 उतरां आसात, सेंट्रिपिटल आनी सेंट्रिफ्युगल. सेंट्रिपिटल म्हणल्यार जें कितें मोदेकात आसा ताका चिटकून रावंक. एग्जाम्पल म्हणल्यार एक मॅग्नेट कशें दवरल्यार मॅग्नेटीक द मेटल आहा तें कितकोन चिटकून उरता ते भाशेन. आनी सेंट्रिफ्युगल म्हणल्यार गोईंग अवे फ्रॉम द सेंटर. मोगाल भावनी भयणीनो, इस्रायल पोरचे जिवितांत गॉड वॉज एट द सेंटर. देव मोदेकात आसलोलो आनी देवाची कृपा इस्रायल पोरजेन, बिकॉज दे वर द चोजन वन्स, देवाची कृपा दे हॅड टू टेक इट फ्रॉम गॉड आनी ती घेवन भायर वचूंक तेणी दिवंक जाय आसलेली टू द अदर पीपल. म्हणल्यार तांच्या जिविता वरवीं, तांच्या कोरण्या वरवीं हो देवाची कृपा तांणी दुसऱ्या देशाच्या लोकांक तांणी दिवपाक जाय आसली. पूण तांणी तशें करूंक ना. दे रिमेन्ड इन द सेंटर. दे बिकेम रेसिस्ट ऑल्सो. दे रिमेन्ड. देवाची कृपा तांणी दिवंक ना आनी खुद तें जिवितूय ते जिवंक नात. Instead of being centrifugal, they remained centripetal, remained just there. तांकां कितें दिसलें, देवाची आमी विंचून काडलेली पोरजा, आमी देवाची मोगाची, आमी कितेंय करूंक जाता. मोगाल भावनी भयणीनो, ल्हान आसतना म्हाकाय एके भाशेन असली समजणी मेवलोली. बावतीम मेवला तुका, तूं स्वर्गार गेलो. That is baptism is a guarantee for reaching to heaven. Now, but जेन्ना हांव वाडलो, when I started learning,
आनी शिंकूप आनी नियळबा करून इट इज नॉट सो. देवाचें उतर जेजू खुद म्हणटा मातेवाच्या शुभ वर्तमानांत 7-20 21वी वडी हांगासर जेजू म्हणटा तुमी म्हाका सोमी सोमी म्हणटात, चिंती नाका ती तुमी स्वर्गार वयतली म्हज्या बापाच्या घरांत. ना, you call me Lord, Lord, don't think you will be entering into heaven unless you do the will of my Father. जोर तोर तूं म्हज्या बापाची कुशी ह्या संवसारांत तूं पाळटाय तेन्ना तुका स्वर्गा राज्यांत भितर चोरूंक मेवतलें. Do not think that baptism will give us straight entry into heaven. No, how I live my life. How I live my life. आयचे शुभ वर्तमान कितें जावन आसा बापाची कुशी ह्याचे शुभ वर्तमानांत जेजू आमकां सांगता. हे दोग पूत आसलेले पाय सांगता भुरग्यांक, पयल्याक सांगता वचोन म्हज्या दाकांच्या मोळ्यांत आज वावर कोर. Go and work in my vineyard. What is the vineyard of God? What is the vineyard of God? मोगल भावनी बोनीनू एक्झोडस सुटकाचें पुस्तक 19-20 5वी वडी आमकां सांगता पृथ्वी जावन आसा म्हजी. देव म्हणटा हांगासर पृथ्वी जावन आसा म्हजी. The earth is mine. In other words, देवान आमकां ह्या संवसारांत धाडला. This world is of the Lord. Everything that is in the world is of the Lord. And how I live my life. देवाच्या दाकांच्या मोळ्यांत काम वावर करप म्हणल्यार टू वर्क इन दीस वर्ल्ड. हाऊ डू आय वर्क? कशे भाशेन हांवें वावर करपाचो? म्हज्या बऱ्यो कोरण्या वरवीं. म्हज्या बऱ्यो कोरण्या वरवीं हांवें दुसऱ्यांक देवाशी हांवें हाडूंक जाय. दॅट इज सिंपल वर्क दॅट गॉड हॅज गिवन ईच एंड एवरी वन ऑफ यू. तुका आनी म्हाका आमकां सगल्यांक हें सिंपल काम दिलां. पूण जायते पावटी आमी तें करिना. त्या दुसऱ्या पुताच्या भाशेन वय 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 म्हणटा भायर वेता आमी आनी वी डू नॉट लिव इट. त्या पासत जेजू म्हणटा पातकी मनशां पयलीं वेतलीं स्वर्गार. पातकी मनशां. दंड वसूलदार at that time tax collectors were sinners. नायकिनी prostitutes they will enter first into heaven. हाचे पयले वाचपांत आमी आयकिलां आमकां म्हणटा very beautiful words. एजिकेल प्रवादी आमकां सांगता देव म्हणटा तुमी बरी मनशां जोर तर वायट करूंक लागल्यार तुमकां ताचें फारीकपण मेवतलें. पूण वायट मनशां आपली जिवीत बदललें जाल्यार दे वील बी स्ट्रेकन, दे वील बी ब्लेस्ड. तांकां जिवीत मेवतलें. मोगल भावनी बोनी आय हॅव सीन विथ माय आयज. आय हॅव सीन विथ माय आयज. फाटीं कोण बरो आसूंक ना हॉस्पिटलांत आसलेलो तो मनीस फादर म्हाका कुमसार जावंक जाय. हॉस्पिटलांत गेलो ताचे बोगले कुमसार केला ताका. सेकंड टाइम पयले पावट जालें. सेकंड टाइम एंड ही मेड अ रियल कन्फेशन. आनी ताची पातकां जेन्ना तो सांगूंक लागलो मोगाळ भोंवणी भोंवणीन म्हजे दोळे धांकून आसलेले. आय सॉ जीसस ब्लेसिंग दॅट पर्सन. आय सिंपली सॉ जीसस. आनी ताका म्हणलां आयज तुका सुटका मेवल्या. द व्हेरी नेक्स्ट डे ही वॉज डिस्चार्ज फ्रॉम द हॉस्पिटल. आनी 2 दिसांक तो उबो जालो. चोर तर तुमी तुमचें जिवीत बदललें जाल्यार देव म्हणटा हांव तुमकां जिवीत दितलो. दॅट मॅन हॅज नाव ट्रान्सफॉर्मड हिज लायफ. आनी एक कडेन आनी कोण एक वायट आत्मा, अ इवल स्पिरीट हॅड एंटर्ड समबडी. बिकॉज तो मनीस एक वायट जिवीत जियेतालो. पूण जेन्ना ताणें आपलें पातकां सांगतालो अगेन आय सिंपली सॉ द लॉर्ड स्मायलिंग ऑन दॅट पर्सन. आनी त्या मनशाक म्हणलें पुरो गॉड हॅज फॉरगिवन यू. आय सॉ जीसस स्मायलिंग एट यू. आय सॉ जीसस स्मायलिंग एट यू. मोगाल भावनी बोनी न्हू ते मनशान आपलें जिवीत बदललें आनी जायते त्या मनशाच्या जिवितांत देवाचो आशिर्वाद येयलो. नाव दॅट पर्सन इज ऑल्सो वर्किंग फॉर द लॉर्ड. पयस वचोंक नाका म्हज्या जिवितांत. हांव जाणा कसलें जिवीत हांव जियेतालो तो. ओन्ली वेन आय ट्रान्सफॉर्मड माय सेल्फ हाव गॉड
picked me up. How God picked me up. आयज देव आमकां आपयता मोगाळ भावनी भयणीनू बरी मनशां जावंक आमचो देव पवित्र होली गॉड ताचे भाशेन आमकां पवित्र जावंक आमचो देव आमकां आपयता. इज कॉलिंग अस फॉर दॅट. 3 वस्तू जाय आमकां टू वर्क इन द विनेड ऑफ गॉड. फर्स्ट इज अ डिसिजन. आय नीड ह्युमिलिटी. पयलें म्हणल्यार आमकां ह्युमिलिटी म्हणल्यार आमकां ल्हानवीकपण आमी ल्हानवीक मनशां आमी जावंक जाय. ल्हानवीक मनीस कितें करता आपलें पातकां ओळखून घेता. हांव ल्हान मनीस जाल्यार हांव म्हजी पातकां ओळखून घेता. आय बिकम हंबल अँड दॅट इज वॉट आयचे दुसरें वाचप आमकां सांगता. भाग्यवान पावलो आमकां सांगता जेजूक पळयात. जेजूक पळयात. अ हंबल पर्सन. खालतो मनीस देवाचो पूत जावनूय खालतो जालो तो. ते भाशेन आमकां सेकंड आय नीड टू मेक अ डिसिजन. हांव आयज सोन हें जिवीत हांव सोडटां. बरें जिवीत हांव जिवंक प्रयत्न करतलो. आय विल डू माय बेस्ट. डिसिजन इज नॉट इनफ. एक्शन इज नीडेड. थर्ड थिंग तिसरें म्हणल्यार आमी एक्शन. एक्शन म्हणल्यार कितें आतां खरेंच आमचें जिवीत आमी बदलूंक जाय. मोगल भावनी भयणीनू आयज देव तुका आनी म्हाका आपयता टू चेंज अवर सेल्स, ट्रान्सफॉर्म अवर लायफ, बिकम लायक जीसस. सगळीं उबी रावुया. आमचो भावार्थ उच्चारुया. सोतमंता देवाक, सोर पदवीदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुत्राक आमच्या सुम्या जो पवित्र आत्म्या वरवीं गोड समावलो, आंकवार मोडीर तांय जल्मलो, पोंच पिलाता काल ताणें कोस्त सोंसले, ताका कुर्सार सोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मोदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गांत चडलो, सोर पदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तान जिवे आनी मेल्ल्यांची मुत्सुबी करूंक येतलो. सतमानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचे बोगसणे, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमीन. मोगाळ भावनी भयणीनू देव आमचो मोगाळ काकुत्सार आमकां बोगशिता. आमी पातक कोल्यारी आमी ताचे बोगल्याक आमी वेताव. देव आमकां बोगशिता. इट्स अ लविंग फादर ऑलवेज वॉन्टिंग टू हेल्प अस. ह्या वेळार थोड्यो आमच्यो गरजो बापा मुखार आमी घालुया. पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी अदीक करून आमच्या यादनिकांनी आनी मोतवाशांनी लौकीक भावा भयणीचे खेरी तापोवणे वळखून घेवन आनी ते जिवंक तांकां उर्बा आनी तेंको दिल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. संवसाराचो कारबार चलयतल्या राजकी फुडाऱ्यांनी आपलो वावर आपल्या फायद्याक न्हय पूण पोरजेच्या बरेपणा खातीर करूंक आनी तांचे उद्देशी देवाचें राज समाजान बांदून येवं म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. आमच्या पवित्र स्नाना दिसा थावन आमकां मेळ्ळां ते खेरी तापोवणे वळखून घेवन आमी मनशांनी काळजां मनां कातोवपाचो वावर आनी संवसार नवो करपाचें कार्य मोगान करूंक आमकां उर्बेन भोर म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. आलसाय आनी बेसारमाय करिनासतना आमच्या कातोलीक भावार्थ्यांची अदीक आनी अदीक आमी ओळख घेवन वावरूं म्हूण आनी थीर जाल्लो आमचो भावार्थ आमचे दिसपट्टे जिविताचे चालीन आमी पोरगोट करूं म्हूण बापा लागीं कुरपा मागुया.
Jesuच्या नावान बापा हे मागणी करता तुका कोरोना व्हायरस हे पिडे खातीर संवसारांत जायती उचांबळाय भितर सरल्या. लाखांनी लोक पिडेंत आसा आनी कोसतवता आनी 9 लाख अदीक लोक मेला. ह्या रोगाक वेगळीच उपाय, निगा घेतल्यांक सोंसणिकाय आनी गोठाय, पिडेंत कोसतवतल्यांक वेगळीच पेकोवणी आनी मेलोल्यांक सासणाचें सूख फावो जाल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. Jesuच्या नावान बापा हे मागणी करता तुका ह्या मिसा बलिदानांत वांटो घेतोल्यांनी सगळीं तुजी येवजण आपल्या जिवितान मानून घेवंक आनी तुका मानता तेच वाटेन चलून तुका मानता तेंच करूंक बापा तुजीच कुरपेन तांकां बोर म्हूण आमी मागताव. Jesuच्या नावान बापा हे मागणी करता तुका स्वर्गींच्या बापा, आमकां तुज्या मोगाल पुता जेजूचे भाशेन खालती आमकां कोर. आमचें जिवीत बदल बापा आमकां बरी मनशां कोर आनी तेच भाशेन ह्यो थोड्यो गरजो तुज्या मुखार ज्यो आमी घातल्यात मागता ते तूं आयकून घे म्हूण तुज्या मोगाच्या पुता जेजू क्रिस्ताचे नांवी आमेन. आमची पातकां धुवून काडून निर्मळ काळजान तुका वोपून देवा आनी मनशा मोदें संदान करून शांती करून आसा जेजू दुयेंस दिल्लो भुरगो तुजो आसा जेजू दुयेंस दिल्लो भुरगो तुजो मोगाळ भावनी भयणीनू हे आमचे बलिदान देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेवं. प्रार्थुया. कोणवाळ्या देवा, आमी तुका वोपताव तें जेजूच्या कुडी रोगताचें बलिदान तूं मानून घे. जावं तें आमकां सगळ्या देण्याची निरंतरी वावती जोर. हें आमी मागताव तुजे पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदार आनी सासणाच्या देवा, सोर्फकालें सोर्फताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो, जिवीत नवे. आपल्या कोश्टा मरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जीवनपणान जिखलें आम्हा समेस्तांक जिवीत सासणाचें. आपल्या मोहिमेवंत चोर प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सोर्गीची. देखून आतां सगळ्या देवदूत आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती उच्चारता. पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उंच स्वर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय. उंच स्वर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हण आमी मागताव. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो.
तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणले, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच पोरीन जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणले, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतले पियात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसण मेलच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. पयलो जबाब घेवन भावार्थाचो गूट परगटुया. सोम्या जेजू, तुझे मरण आमी समोरुंकताव, तुझे पुनर्जिवनपण आमी परगटताव, तुज्या येण्याक आमी ओतरेकताव. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ताव आनी हो जिविताचो उंडव आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिताव. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचताव आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतलो आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेस्परा, आख्खे प्रितुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडूय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो दवरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टाक वतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुज्या पोरजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागताव. अंकवार मारिये देवाचे माये सांगाती, तिच्या पती भाग्यवंत जुजे, भाग्यवंत दोरमृता आनी सोर्फ काली तुका मानवल्यांत ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांचो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावोंक आमकां फावो कर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्व पदवीदार बापा, सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासनांक आमेन. जेजून आमकां प्रार्थना करूंक शिकयला, तेंच प्रार्थना सगळी काळजान ताव बापाक उलो मारया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिताव, तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां चालण्यान पडोवंक दिवनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवासकाय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकताव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर्व आकांतांतली वाठाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोरमटांक म्हणले, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कोशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासनांक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. बरी करून एकामेकाक पळयात, काळजांत ताव आस्ते तोंडांनी एकामेकाक देवाची शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले, आमकां शांती दी. हो जावन आसा जेजू क्रिस्त, आमचो खरो जिवो देव. देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांत ती आमी सगळी सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली.
म्हज्या जेसू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेसू आनी तुका म्हज्या ओतम्यांत बोगूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रोगोत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांत तूंच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच तुका एकवडटा. तुजे सोरशिलो कोड सोरूंक कदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. सर्वेस्परा तुज्या चाकराक तुवें दिल्लें उतर तूं विसरूं नाका. ताचेर आसा म्हजो भरवंसो. म्हज्या कोश्टा दुखीनी तांतून म्हाका मेळटा बुजवण. प्रार्थुया. जेजूच्या आनी आमच्या बापा, आमच्या ओतम्याच्या तशेंच कुडीच्या सोर्व वायटांक हो क्रिस्त प्रसाद बोव गुणादीक ओकोद जावं. जशें हे रितीन जेजूचें मरण समरमून तांतून आमकां वांटो मेळटा, तशेंच स्वर्गार ताच्या वैभवांतूय आमकां वांटो मेळूं. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर्व पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. आमची बरी राव तूं सोम्या आनो आमकां हालेलुया. आमची बरी राव तूं सोम्या आनो आमकां हालेलुया. सोम्या गोतूं गोवा मोदलो स्वर्गाक उडो बापा दिलो असो तांतूं गोठाय दिलो पिडेस तांतूं वखदां पेलो. आमची बरी राव तूं सोम्या आनो आमकां हालेलुया. आमची बरी राव तूं सोम्या